भगवान कुसाचे कुर्वे निवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया. किती जकावंक फोव जाले हालेलुया. तो आपल्या सांगल्या बरी जीवन जाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया. कित्याक सुमी खरों सुचिवन जाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या सोम्या येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे मये अवकार बरी बरी फात ससनाचे जिणेसो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या बरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या म्हज्या रत्न्या सृष्टीचे देव म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोतूच वाडय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडो दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगचनो आज एक बवरतो दीस देवान आज आमकां फावो केला. एक खुशालकाय आसो आशिर्वाद असो आनी बेसांव असो. पळयात फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 2 वर्स 1 फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 2 वर्स 1 भोव अपुरबायचे उतार पळय हांगा म्हणटा की हान्नान अशें प्रार्थना केलें म्हजें काळीज सर्वेस परातें उरलां आसता. म्हजें काळीज सर्वेस परातें उरलां आसता. आज आमचे जण एकल्याचें काळीज त्या सर्वेस परातें उरलां आसूंक जाय. आज संतोष पावूंक जाय. परतून म्हणटा की म्हजी सकत म्हज्या देवा थंय ऊंच उबारलेली आसा. म्हजी संतोष म्हज्या देवा थंय ऊंच उबारलेली आसा. परतून पळया म्हज्या दुस्माना विरुद्ध म्हजें तोंड उगडलेलें आसा. कित्याक तुज्या तारणा थंय हांव संतोषता. तुज्या तारणा थंय हांव संतोषता. हान्ना बो अपुरबाय म्हणटा कित्याक हान्नाचे मागणें देवान आयकलें. खंती बरीत आसता तिचे काळीज बावून आसते मुखामोळ आनी देवा लागीं तिणें काळीज समर्पीत करून दोळ्यांत तें दुकां गळटा आसतना हांवें वांजडी म्हूण मागता आसतना उतार आमकां म्हणटा की पळय देवाचें उतार म्हणटा की फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 1 वर्स 18 11 वेळी म्हणटा की ती जेवली आनी पियाली आनी तिचे मुखामोळ फुडें केदीस खंती बरी जाले ना. तिचे मुखामोळ केदीस फुडें खंती बरी जाले ना. म्हज्या मगचनो आज मंगळारच्या दिसा तुमचे मुखामोळ खंती बरी जावचेच ना. त्या दाळा आमी त्या सुम्या ते संतोष पावया. ताचे ते खुशाल रावा. त्या खातीर हान्ना म्हणटा की म्हजी संतोषकाय म्हजी खुशालकाय देवा तें पळया कित्याक तुज्या तारणा थंय हांव संतोषता. कित्याक हान्नाचे मागणें देवान आयकलें. त्या खातीर आज देवा अर्घा दिया, ताका वाकणया, ताका स्तुती करया. कित्याक आज तुमचे मुखामोळ खंती बरीत आसले उजवडान खुशालकायेन बदलतले. त्या सुम्याचे नदर लायल्या वेळा त्या उतरांची आयल्या वेळा सकाळी ताका अर्घा दिया, वाकणया, स्तुती करया आनी म्हणया सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. आज म्हाका उणें आसचें ना. भिरांत खावचिणी गिराय बेजाराय तुमचे तेन्ना पयस जावन दी. तुमचे मुखामळ फर्ज जळ्ळे आसूं दी. खंत तुमच्या मुखामळांत हांव तुमचे काळजांत हांव नापयस जावन दी. त्या सुमेची खुशालकाय समाधान बेसांवां आशिर्वादां तुमचे देवन येवन दी. सांगात आपल्या वेळार सुमी म्हजो गवळी कांयच ना उणें म्हाका तणे तणासले कडेन सोडून दिता म्हाका. सोमी म्हजो गवळी सगळे मेळोन सोमी म्हजो गवळी
काय ना उणे म्हाका तरणे तणसले कडे सरो दिता म्हाका. परत ते पुढे म्हणे आम्ही सगळे. सोमी म्हजो गवळी काय ना उणे म्हाका तरणे तणसले कडे सरव दिता म्हाका. पाचवो सरव दिवो बुकमोची तांबयता नितळुदा दिवो तानमोची बागयता बळिश्ट तांताच्या शाबीत संघाराता सोपान घेऊन ताच्या सर्गी बंदराक पायता. सोमी म्हजो गवळी सोमी सगळे म्हणी आवडा त्या गवळ्याक आराधन करया ताका स्तुती करया वाकण्या. सोमी तूं म्हजो गवळी तूं म्हजो आदार. आयच्या दिसा दुकान आनी खंतीन बावून गेल्ले मुझे मुखामळ बरजळेशे करूंक तुका साध्य आसा. तूंच म्हजो आसरो तूंच म्हजो आदार तूंच म्हजो भरवसो. तुकाच महिमा तुकाच वाकणी तुकाच पदवी जेजू आराधन जेजू होगळाप जेजू महिमा जेजू म्हाका तरणे तणसले कडे. सगळ्या सकाळच्या वेळा सोम्या स्तुती कर म्हणी आवडला. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. We worship you Lord, glorify your name Lord. अर्घा तुका महिमा तुका वाकणी तुका स्तुती तुका होगळाप तुका जेजू. तुमचो आमचो आसरो बरवसो आयच्या दिसा खंती बरीत असते आमच्या मुखामळ बरजळेशे करूं तुका साध्य आसा. सुम्या आज त्या खातीर सकाळच्या वेळा म्हजें जिवीत म्हजें काळीज म्हजें मौन म्हजे कुडीचे विश्वे हांव तुज्या हातान समर्पित करता. आयचो सगळो दीस हांव तुज्या हातान दिता जेजू. तूं म्हाका राखोन व्हर चलोवन व्हर जेजू. आशिर्वादा बेसामा म्हज्या जिवितांत देवय म्हणून आज तुगेले परत मागता. हालेलुया प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मगाचेर ह्या सकाळच्या वेळार देवाक आमी स्तुती केला ताका आमी वाकणला ताका आमी दिन वाचला. हांगास ते दोन टेस्टमनी आमी आयकुया. हांव कोडयाळटान उलयतां. हांव म्हज्या पुताची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजो पूत 6-7 म्हयन्यांत न्हू कामाच्या सोदण्यार आसलो. आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी सदांय सांजेर मागण्यार रिपीट करनासतलीं हांव. आतां म्हज्या पुताक फावो तें काम मेळ्ळां. इतलें व्हड आजाप केल्ल्या जेजूक अर्घ आनी वगळाप. तशेंच जेजून आमच्या जिवितांत मस्त अजापां केल्यांत आनी सगळ्या वाटांनी आमकां राखून सांबाळून व्हेलां. अर्गान तुका जेजू वगळाप तुका स्तुती तुका हालेलुया. सर्वांक देव बरें करूं. हांव मँगलोरतावन उलयतां. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक खोशी भरतां. हांव SLCंत आसतना म्हजी शिकपा खातीर आनी म्हाका बरे मार्क्स मेळोवंक हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज घाली. तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें. हांव आनी म्हजें कुटुंब सदांच वाचून आसलीं. म्हजे रिजल्ट आयले आनी म्हाका डिस्टिंक्शन फावो केलें. धन्य देवाक अर्घ दिता. तशेंच डिवायन मर्सीच्या टिमाक देव बरें करूंक म्हणटा. अर्घ जेजू हालेलुया. ह्या सकाळीच्या वेळार हांगाशी 5 भासणी परतून 9 जावन आसात. बऱ्या रितीन आज आयकाया फलां बरोवन घेया आनी सांगाता म्हणून आमी ह्या सकाळी सांगाता म्हणून उत्सारया. पळय फर्स्ट जावन आसा साम चॅप्टर 27 वर्स 1. दुसरें साम चॅप्टर 18 वर्स 28. तिसरें साम 34:18. चौथें प्रवोब चॅप्टर 16 वर्स 3. प्रवोब म्हणल्यार मोन्यो प्रत्येक तरान. तशेंच साम चॅप्टर 80 वर्स 17. साम्स म्हणल्यार किर्तन. त्या सांगाता म्हणून आमी जण एकले ह्या वेळार म्हणया आमी साम चॅप्टर 27 वर्स 1. सर्वेस पर म्हजो उजवाड आनी म्हजें तारण कोणाक हांवें भियोंक जाय. साम चॅप्टर 18 वर्स 28. सर्वेस पर तुंच म्हजो दिवो म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड फांकयता.
साम चॅप्टर 34 वर्स 18. दैर सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागी आसा, खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. प्रॉवर्ब चॅप्टर 16 वर्स 3. तुझे काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर आणि तुझ्यो येवजण्यो सफळ जातल्यो. साम चॅप्टर 80 वर्स 17. दळभराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून वयर काड. तुझ्या मुखामळचो परजळ आमचेर फांकोवन दी आनी आमकां सडवण मेळटली. पळया 5 बसणी आपूर बेनांग आसात. हर एका दिसा दिसपडते जिवी चलोवंक आमकां देवाच्या उत्तेजनाच्या उतराची गरज. ते उतार जावन आसा पळया. फर्स्ट साम 27:1 पळया. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड. त्या खातीर जुवापण शुभत 8व्यान म्हणटा की तुमी म्हणटा हांव ह्या संवसाराचो उजवाड जावन आसा, हांव ह्या संवसाराचो उजवाड जावन आसा. पळया सर्वेस्पर म्हजो उजवाड आनी म्हजें तारण कोणाक हांवें भियोंक जाय. आज येवच्या कश्टाच्या मोडाक, इरारायाक, बेजारायक, अस्कतकायेक, असमाधानेक, अडकळेक आज भियोवची गरज ना. कित्याक जेजूस म्हजो उजवाड. आज त्या उजवाडान चलता आसतना ह्या तात्कालीक कश्टाक, इराराक, बेजाराक त्यो भियोवची गरजच ना. जावं फुडें तुमकां काम ना गी. कितली भाव भयणी भायल्या गांवांत तो रडटात, यूथ तरणाटे, ब्रदर आमची विजा मुग्धा ती आयली, ब्रदर कित्याक आयला म्हणून जाल्यार इंडिया पाटी वचूंक नाका आमकां. ब्रदर कितें म्हणी करीचें, मागा मागा. हांव सर डेफिनेटली हांव मागता. कित्याक म्हळ्यार खंडीचा हर एक दिसा हांव मागता. हांव कित्याक म्हण कितली भावणेची तळांत ते दुकां गळोवन आसा. आज प्रत्येक सकाळच्या वेळार आयचो दीस तुमचो नंदन जालो जावन दी, ते सोम्याच्या उजवाडान चलचें तसलो दीस जावन दी. परतून साम 18 वर्स 28 पळया. सर्वेस्परा तुंस म्हजो दिवो, तुंस म्हजो दिवो, तुंस म्हजो दिवो. ह्या संवसारांत तूं दिवो जावन आयले, तुंस म्हजो दिवो. परतून म्हणटा पळया म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड फांकयता. आज काळोखाचे निफळ कामां तुमी भितर सरची ना. त्या काळोखाच्या सक्तेच्या हातान तुमी सांपडची ना. पळया बरोवशेचे उतार म्हज्या म्हाका बरोवन घे. एक हप्तो सगळो आमी रिपीट करूंक जाय. हे बऱ्या रिती बरोवन दवरा. घरान वाचता आमरेच्या वेळार, मागण्याच्या वेळार, सकाळी उठून म्हणा, बाहेट करया. आमची जिबेर देवाची उतार आसूं दी. पण उतार म्हणटा की सर्वेस्परा तुंस म्हजो दिवो, म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड फांकयता. म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड फांकयता. म्हज्या भोंवतणी वेडो मारल्या त्या काळोखांत तो उजवाड जावन म्हज्या मदें येता आनी उजवाड फांकयता. काळोखाची खंयची सकत तुजेर काम करूंक जावं चिंतना. आयचो दीस उजवाडाचो जावं दी तुजो. पळय साम चॅप्टर 34 वर्स 18 परतून पळया. दैर सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागी आसा. जावं फुरो विंगड रिती तुवें दैर सांडले. जावं फुरो कांयच जायना ना जातालें. जेजू तुज्या सांगात आसा. भिया नाका. आज म्हज्या मोगाचे न्हू, आज देवाचे उतार आमकां म्हणटा की बापूर बायन दैर सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागी आसा. तुजें दैर सांड आज दैर तुका ना जावं फुरो कांगाल जाल्ल्या बरी भोगता, अस्कत जाल्ल्या बरी भोगता. आयचो दीस हांवें कशें करचो, कशें हांवें इंटरव्यूक वयचें, कशें कामाक वयचें. आज रीणकारी येतात गी, जावं फुरो येलामाचो नोटीस येयला, बँकाची येतात गी ना. विंगड राटावळी खंत बेजाराय आमच्या मोतीन दाबाव घान आसा. जावं फुरो उतार आज आमकां म्हणटा दैर सांडलेल्यांक तस्सो जेजू तुमच्याच लागीं आसा. एक्सपिरियन्स करा, अनुभव करा, तो तुमी तुमच्या लागीं आसा. परतून म्हणटा पळया खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. आज तुमची खंयची खंत आसूं दी, त्या खंतींत हांव तुमकां तो निवारता. तुमी खंतीन खरगा नाकात, खंतीच्या हातान तुमची जिवीत दिनाकात. त्या खातीर जॉन 14:27 म्हणटा की खंत करची सोड सोडा तुमी. जेजू स्वयं म्हणटा. ते जेजूचे उतार आयकया. आनी तो एकलो म्हणटा खंत कर ना. खंतीच्या अधीन तुमचे जिवीत दिनाकात. हान्नान सगळें आपलें जिवीत देवाच्या हातान दिलें. तिचे मुखामळ परजळ्ळें, विंगड जालें, खंत नापयस जाली. आज मंगळारच्या दिसा तुमची खंत नापयस जावन दी. चवथे प्रॉमिस पळया. प्रॉवर्ब चॅप्टर 16 वर्स 3 बापूर बायन म्हणटा की तुजें काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर. आज सकाळी उठलाय गी बऱ्या रितीन मिसाचें बलिदान वच. ते युक्रिस्तांत उंडो आसतें मांस जाता आसतना, वायन आसतें रगत जाता आसतना तुजें काम त्या सर्वेस्पराच्या अधीन कर. त्या सोम्याच्या हातान दी.
तोच सगळे बदलितलो. तुझ्या भुरग्यांक, तुझे कुटुंब, तुझ्या घराबे जे खंयच्या वस्तूक आज बिझनेस कितें हात घालून चिंतले की त्या सुमेच्या हातान दी. पळया तुझे काम सर्वेस्पराचे अधीन कर आनी तुजी येवजण्यो सफळ जातल्यो. तुजी येवजण्यो सफळ जातल्यो. परतून पळया साम चॅप्टर 80 वर्स 17 दळबराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून वयर काड. तुज्या मुखा म्हणसो परजळ आमचेर फांको दी आनी आमकां सडवण मेळटली. परत 2 टेस्टिमनी आमी हांगा आयकुया. हांव डॉल्पे डिसोजा चिकमंगळूरतावन पयल्यान पयलें हांव लेट करून साक्ष दिल्ल्या बॉक्सांनी मागता. म्हजी पयली साक्ष जावन आसा म्हज्या धाकट्या पुताची. ताका कोरोना टायमाचेर 2 वर्सां तावन काम नासतना तोंदरे जालें. तुमी दिल्ल्या मागण्या निमती ताका बरें विजा आनी बरें काम देवान फावो केलें. देवा काळजांत हांव नारगां पेटयता. तशी म्हज्या बायलेची भलायकी मस्त बरी नातली. आतां ती बरी आसा. आतां म्हजी साक्ष दिवंक आसयता. म्हाका 3-4 वर्सां तावन किडनी फातर जावन मस्त वखदां केलीं. कांय बरेंपण दिसूंक ना. तुमच्या मागण्यान आनी तुमी दिल्ल्या वडाप गोड मागण्यान म्हजें किडनी ऑपरेशन बऱ्या तरान जालें आनी आतां म्हजी भलायकी बरी जावन आयल्या. देवा काळजांत हांव नारगां पेटयता. आनी म्हज्या व्हडल्या पुताचें तो कामाक भायर सरच्या टायमार ताका कोरोना पॉझिटीव जायलें. तें तुमी दिल्ल्या मागण्यान तो बरो जावन तो कामाक गेलो. इतलें बरो आमकां बरें केल्ल्या धन्य देवा काळजांत हांव नारगां पेटयता. हे मागणें चलोवन व्हरच्या तुमच्या टिमाक देव धाराळ आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण मागता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. I'm from Bangalore. I couldn't write my exams because of a lot of problems, and I asked Brother Prakash to pray for me, and he gave me the word of God, and I repeated it again and again every day, and my problem got solved eventually. And I thank Brother Prakash for praying for me, and thank you, Jesus. म्हज्या मोगाचेनो आज देवाक आमी अर्घा दिवया 5 उत्तेजनाची, आशिर्वादाची. आज आमची खंत बेजारे पयस करची. कांगालपणांतावन, इरारायतावन, अस्कतकायतावन आमकां भायर काडचे देवाचे उतार, जिवे क्रियात्मक उतार ह्या सकाळी आमी आयकला. आज आमचें जिवीत त्या सुमेच्या हातान दिवया. आज तुजें काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर आनी तो तुका सांबाळटलो आनी राखतलो. सगळ्या संकश्टांत तुका तो निवारतलो. एक घडीभर आमच्या दोळ्यां आमी धांपया. आमचो हात आमच्या काळजार दवरया आनी मागया वेळार मोगाळा जेजू. आज तुका आमी अर्घ दिता आसतना तुजें उतार म्हणटा की आज आमकां प्रवर्ब चॅप्टर 16 वर्स 3 तुजें काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर आनी तुजी येवजण्यो सफळ जातल्यो. धन्या कितली तरणाटी, कितली भाव भयणां काम नासतना कांगाल जावन तांची विजा मुक्त दवरून इरारायक सांपडन आज खंतीन बुडोवन गेलात. ह्या सकाळच्या वेळा उठता आसतना खंत वचे तांच्या तकल्यार आसा जेजू. जेजू ते वचे तांचे तान पयस कर जेजू. आज तांचो दीस नंदन जाल्लो जावं दी, आशिर्वादांनी भरलो आनी प्रत्येक तरां आज कृपेचो दीस जावं दी. एक फावो तें काम तांकां फावो जावं दी. आज प्रत्येक तरां मागता हांव कितें तांचें ऑपरेशन आसा, आयसीयूंत आसात, वेंटिलेटर आसा, मरणाचे तणीर आसात, लास्ट स्टेजीर आसात. जेजू तांचे दाय दाखय, तांची काकूत कर. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा तांचें ऑपरेशन सक्सेसफूल जावं दी. तांकां राखून व्हर. कोणाची पांयाक गाय जाला, गँग्रीन जाला, पांय कुस्ते आसा, जेजू ह्या सकाळचें ड्रेसिंग करता आसतना तांच्या पांयाचो गाय पेकोवन दी जेजू. तांकां हात लाय जेजू. खंतीर बुडला जेजू तांची काकूत कर. आज कोणाची डिलिव्हरी डेट दिला, टायम दिला, सोम्या आज तांकां राखून व्हर. कोणाची एग्जामी आसा, आज कोणें मागोवंक सांगला, पैणारी जावन आसा, इंटरव्यूक वचून आसा, पयल्या दिसा कामाक जॉयन जावचेर आसा, तांचे तुजी कृपा दिवून दी जेजू. ह्या संवसारांत जाल्यार जण एकल्या खंती दुकान इरारेन बेजारान बुडल्या जण एकल्यापणाची काकूत कर म्हणून आमी तुजे लागीं परतून मागता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज यू लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड, ग्लोरिफाय युअर नेम लॉर्ड. सोम्या तुका वाकणी, पदवी, स्तुती जेजू. ह्या सकाळच्या तूं जावचो राय सोराय काकूदार देव, महिमेवन देव. तूंच वर्तो आनी वर्तो जावन आसाय. तुकाच वाकणी, पदवी, महिमा जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आयच्या दिसा देवाक आज आमी अर्घा दिवया. 5 उत्तेजनाची, बरवशाची बसवणी आज तुमी आयकल्यात. सगळो हप्तो
कंटिन्यू आमच्या जिबेचे तकलेर ही भासवणी आसूं दी भियेनाकात केदे व्हडले कश्ट येवन दी त्या कश्टाक तुमी सांपडची नात कश्टांतल्यान वयर काडलो जेजू व्हरतो तो तुमच्या सांगाता आसा तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू ह्याच ब्रेस्तारा इनर हिलिंग सर्वीस सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इश्ट तो लास्ट ब्रेस्तारा जायती बाबणी तुमी आयलात ह्या ब्रेस्तारा इनर हिलिंग डेलिव्हरन्स प्रे आसा बॉम्बेंत आसात कोणगी तुमी जण एकली ह्या ब्रेस्तारा सांजे 6:30 मिसाक हजार जाया 7 ते 9 विशेष मागणी आमची जायती ह्या दिसाक आसात ते तकले हात धरून मागतात मात्र न्ही की म्हज्या मोगाचें न्हू कोंकणीन ट्रान्सलेटींग इंग्लिशान आसतले आनी विशेष अनेक मांडावळ ह्याच शुक्रार 9 दिसाचे फेंतेकोस्ताची 9 सुरू जातली म्हज्या मोगाचें न्हू आमी सगळी आराधनान भाग घेवया एक्झॅक्टली 3-4 आमी सक्रामेंत दवरता उडासवरां जायते पण लेट जॉईन जातात 3:15 मातशें जॉईन जाता मागीर तुमकां थोडोसो वेळ मेळटा तेतून 9 आमची ह्या जागांनी आमी सांगात मेळून आमी मागणें करतले हांव अरे एक दिसा एक मागणे विधी आसतले फर्स्ट डे फॅमिली खातीर कुटुंबा खातीर दुसरे दीस युवा जाणां खातीर तशें 9 दीस 9 मांडावळा खातीर विशेष रितीन मागतले हांव ह्या जाग्यांनी विशेष रितीन मागतले हांव त्या खातीर एक्झॅक्टली 3:00 नाजाल्यार 3-4 उडासवरां 3:00 ना 3-4 पवित्र सक्रामेंत हांगा दवरून आराधना मागणें आनी 9 चलोवन वतले मागीर दैवीक काकूचो तेस आनी सगळे मागण्या विधी आसतली त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू विंगड गरजे खातीर माग्या हे 9 युट्यूबार सुखय नासतना तुमी जण एकल्यांनी तुमच्या इश्टां तुमच्या फ्रेंड्सां एकामेकाक लिंक दिया आनी हे 9 जण एकले भाग घेवया 7चो पवित्र आत्मो तुमचे देवून येवन दी जॉन चॅप्टर 16:13 आनी तोच आमकां 7 कोण पावोवन दी आमेन परतच्या टेस्टिमनी आयकुया म्हजें नांव नॅन्सी हांव मंगळूरतावन उलयतां म्हज्यो 3 टेस्टामनी दिवंक आशेता वेळ जाल्ल्याक प्रश्चाताप पावता पयली टेस्टामनी जावन आसा म्हजे 2 पूत दुबय आसात तांकां दोगांयकी शेळ कोंकली ताप ताळो दूख आशिल्लो वखदान रावंक ना ते दाळ हांवें ब्रदर प्रकाशाक ब्रिटिशान दिलें ग्रूप पयशांनी म्हाका देवाचें उतर दिलें तें आमी तें रिपीट केलें दुसरे दीस ताप उणें जालो देव बरें जालें देवाक अर्गां दिता दुसरी साक जावन आसा म्हज्या घोवाक कुलकुलो ताप वखद हाडिल्लें पयलें दिल्लें वखद हाडिल्लें पयलें दिल्लें उतर रिपीट देवाचें उतर रिपीट केलें हांवें 2 दिसांनी तो बरो जालो देवाक हांव अर्गां दिता तिसरी साक जावन आसा म्हजी भयण गुवेट आशिल्लें ताका दान दूख सुरू जालो तें गांवाक आयलें हॉस्पिटलाक गेलें डॉक्टरान म्हळें तें दांत काडिजे म्हणलो मागीर ते दांत काडले आतां ते कुवेट वचून पावून बरें आसा आमकां देवाच्या उतरांनी मस्त उपकार मेळ्ळो फावो जालो देवाक जावं अर्गां वगळाक तुका स्वामी जेजू हाल्लेलुया हाल्लेलुया आमच्या पासून मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव दराळ बेसांवनी बरो दी म्हूण मागता हांव मंगळूरतान उलयतां पयल्यान पयलें म्हजें धन्य देवाक अर्गां दितां ताणें केल्ल्या उपकारा खातीर पयलें म्हजी साक्स दिवंक आशिता एक्चुली म्हाका एक बरें म्हणजे एक डॉक्युमेंट करूंक आसलें तें डॉक्युमेंट करूंक जाय जाल्ली पेपरां म्हजे कडेन नासलीं तरीके हांवें देवाचेर भरोसो धरून तें काम करूंक मुखार गेली आनी कांय अडखळ नासतना 15 दिसांनी तें काम म्हजें जालें त्या खातीर धन्य देवाक हांव अर्गां दितां तशेंच म्हजे दुसरे साक्स म्हजे भयणीचो पूत कॅनडा गेल्लो तो पर्मनंट रेसिडेंट मस्त तेंपान राखून आसलो आतां ताजें तें पर्मनंट रेसिडेंट ताका मेळ्ळें त्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां तशेंच म्हज्या खातीर मागिल्ल्या दिवान मर्सी ग्रूप बँड्रा तांकां हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मिसांव वावराक हांव जैत मागतां तशेंच धन्य देवाक काळजांतल्यान अर्गां दितां होगळप दितां महिमा आराधन स्तुती हालेलुया हालेलुया हांव मंगळूरतावन उलयतां हांव म्हजो धाकटूची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां सुमार 2 वर्सां जावन म्हजो धाकटू भायल्या गांवांक वचूंक ट्राय करनासलो देखून हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन धाडिल्लें तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव आनी म्हजें कुटुंब डेली तें रिपीट करनासलें हांव बाय द ग्रेस ऑफ गॉड ह्या वर्सा धाकटूक भायर वचूंक फावो जालें त्या देखून हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा हांव सुजान वसुनगरांतल्यान
हांव म्हजे एस एस एल सी एग्जामांत बरे पर्सेंटेज काडचे खातीर हांव पिटिशन गायलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. सुज्ञान ग्रंथा 7ನೇ अध्याय 7ನೇ वाक्य हे हांव आनी म्हजे फॅमिली रिपीट करते आसली. हांव एस एस एल सी एग्जामांत आतां 90.56% गेला. तेकाच हांव धन्य देवाक आर्गां भेटयता आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हूण मागता. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, हालेलुया, हालेलुया.